नमस्कार. गोवा टुडेत कानिफनाथ तरेचो येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलाइन्स ब्रॉट टू यू बाय पंचामृता. म्हापसा दरोड्यांतल्या संशयितांक सोदपाक गेल्ल्या पुलिसांच्यो 12 टिमी खाली हाताक गोंयांत. दरोड्यांतले 6 संशयीत बांगलादेशांत म्हूण अदमास. AFC चॅम्पियन्स लीग 2 बुधवारा FC गोवा आड अल नासार. सादियो माने, जॉ फेलिक्स, किंग्सले कोमन सारखे दिग्गज फुटबॉलर गोंयांत. शेळमेळावले IITच्या आंदोलन प्रकरणात आरजीचे मनोज बिरेश धरून 50 जाण आरोप मुक्त. कोर्ट म्हणटा आरोप आनी कागाळीचो ताळमेळ ना. होंडा नरकासुराचे राती लावड म्युझिक सुरू. RTI एक्टिव्हिस्ट रुपेश पोकेची पुलिशेत कागाळ. तिडकीन रुपेशाच्या गाडयेक घालो उजो. 10 जाणां आड कागाळ. फिडे वर्ल्ड कप 2025 चॅस टुर्नामेंटाचो लोगो एंथम गोंयांत लॉन्च. 82 देशांचे 206 खेळगडे टुर्नामेंटात ऑक्टोबर 30 ते नोव्हेंबर 27 मेरेन गोंयांत टुर्नामेंट. आनी परवरे फ्लायओव्हराचे काम बेगीन सोंपचे म्हूण पर्याय काडटले. ब्रेस्तारा स्वता पळोवणी करतले. परवरेच्या आमदाराचे उतर. म्हापसा दरोड्यांतल्या संशयितांक सोदपाक गेल्ल्यो गोंय पुलिशेच्यो 12 टिमी रित्या हातान परत. दरोड्यांतले 6 संशयीत बांगलादेशांत पावल्यात म्हूण म्हायती गोंय पुलिशेक सुत्रां कडल्यान मेळटा. चवकशे वेळार संशयितांच्या बेंगळूर रावपी 2 सयऱ्यांक गोंय पुलिशेन अटक केल्या. तांच्याच बेंगळूरच्या घरा ह्या चोरयेचो कट शिजिल्लो. पळयात खासा रिपोर्ट. 7 ऑक्टोबराक म्हापसा गणेशपुरी दोतोर घाणेकराच्या बंगल्यार दरोडो घालपी 6 जाण दुबावीत बांगलादेशान पावले. तेच्या फाटल्यान गेल्ल्या पुलिसांची 12 टिमी रित्या हातीन परत येवचे पडले. दरोड्याचो प्लॅन कसो शिजलो ते पळयात. म्हापश्यां दरोडा घालपी 6 संशयीत बांगलादेशांतल्यान आयिल्ले. बेंगलोराक ते आपल्या सोयऱ्यांगेर रावन दरोड्याचो प्लॅन तयार केलो. ते चोरयेचो प्लॅन करता ते त्या बेंगलोरकाराक खबर आशिल्लें. मात ती चोरी खंय करपाची आसा ते ताका कळूंक ना. ताणें फक्त तांकां आपल्या घरा रावपाक सुवात दिल्ली. पुलिशेन त्या दोनूय सोयऱ्यांक ताब्यांत घेतल्यात. म्हापश्यां सारके कॅमेरा नाशिल्ल्यान पुलीस चोरा पासून 3 वरां फाटीं उरले. दरोडेखोराक तांच्यांनी पयले परवरेच्या कॅमेरात पळयल्ले. तांकां बेळगांव मेरेन ट्रॅक करता म्हळ्यार ते बिजापूर सावन हैदराबाद पावले. हैदराबाद बस स्टँडा वयलो एकूय कॅमेरा सारको नाशिल्ल्यान पुलीस शेणले. हैदराबादच्यान मेघालय गाठून तांणी बांगलादेश बॉर्डर क्रॉस केल्ल्याचो दुबाव. पुलिशेन वट्ट 12 टिमी धाडून शेवटाक मेरेन तांकां ट्रॅक केले. हे दरोडेखोरा कडेन मोबायल नासलो. त्या खातीर तांकां ट्रॅक करपाक त्रास जाताले. वेगवेगळ्या सुवातींचेर CCTV कॅमेरा फुटेजी पळोवन तांकां ट्रॅक केलो. पुलिसांच्यो टिमी वेस्ट बेंगाल, मेघालया, त्रिपुरा आनी आसाम मेरेन पावल्यो. पयलो एक दरोडेखोर बांगलादेशाक पाविल्ल्याची म्हायती पुलिसांक मेळ्ळी. बाकीचे दरोडेखोर बांगलादेशांत पावल्या म्हूण पुलिशेक दुबाव. सगळे प्रयत्न निश्फळ जाल्या उपरांत पुलिसांच्यो सगळ्यो टिमी निमाण्यो गोंयांत पावल्यो. तांची दरोडो घालपाची पद्दत, म्हापशेच्या फामिलीन चोरांचे केल्ले वर्णन आनी बांगलादेशान वचून लिपप ही पुराय मोडस ऑपरेंडी पळयल्यार दोनापावला घाल्लो दरोडा घालपी टोळी हीच आसपाक जाय असो पुलिसाक दुबाव आयला. स्टुडंटा खातीर ओमकार फारी. AFC चॅम्पियन्स लीग 2च्या फाटभुंयेर अल नासार टीम गोंयांत. बुधवारा FC गोवा आड फातोड्ड्या मॅच. अल नासाराचो कोच जॉर्ज जिजस सांगता रोनाल्डोचे सावदी अरेबिया भायर खेळचे न्ही अशें थारला. ताका रेस्ट दिला. अल नासार व्हडली टीम. FC गोवा आपलो बरो खेळ दाखोवंक यत्न करता. FC गोवाचो कोच उलयलो. मजगती स्टेडियमा भायर खंय 600 मायज पुलिसांची गस्त.
About Cristiano, everybody loves Cristiano, you know, and he has a lot of fans. ونحن في المباريات خارج المملكة العربية السعودية قررنا نريح كريس. And we decide to get him a rest little bit when we play outside of Saudi Arabia. محتاجين نحافظ عليه لياقيا. Because we need to keep his physically, you know. لا عارفين انه في العراق او في الهند او في هونغ كونغ يعني الجميع يبغى يتصور معه وعنده شعبية كبيرة رونالدو في I know in Iraq, here in Hong Kong, he has a big popularity. Everybody want to make a photo with him. Everybody want to meet him. الجميع مهتم فيه. Everybody is interested in him. خيرنا بقائه في الرياض. We choose to keep him in Riyadh. ويشارك في المباريات And he ونجهزه للمرحلة القادمة. And prepare him for the next period. Obviously, it's a mix of a very difficult game, but very satisfied to be here. Pleased to receive this kind of teams. It's very good for not only for FC Goa, but for Indian football also. But obviously, finally, will be 11 against 11, and we will enter in the pitch with the idea to win the game. मजगती स्टेडियमा भायर खंय 600 माईस पुलीस गस्त लायल्या आणि 650 सुमार स्टाफ डिप्लॉय केल्या आणि ATS, TCR वॅन, पिंक फोर्स, IRBN प्लाटून प्लस आमचे सब डिव्हिजन साऊथ डिस्ट्रिक्ट सगळे धरून ऑल आर्म्ड स्टाफ विल बी डिप्लॉयड एट द गेट्स. चेकिंग ऑफ टिकेट्स विल बी डन बाय मॅनेजमेंट, फ्रिस्किंग and checking of people antecedents will be done by us at the gate. Basically 315 gates will be opened as per the management. आणि ताणी म्हटल्या जवळजवळ 16,000 लोक येवपाची शक्यता आसा. अरेंजमेंट्स हॅव बीन डन. ताणें तांचो डिप्लॉयमेंट चार्ट दिल्या. प्रत्येक 2 गेटीचेर एक मॅजिस्ट्रेट डिप्लॉय करतले. CCTV कॅमेराज आर एट प्लेस which is we are having a control room here. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बुधवारा FC गोवा आड फातोड्ड्या मॅच. मात मॅची परस चर्चा चल्ल्या ती अल नासराचो कॅप्टन संवसारीक फेम फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो आपल्या पंगडा वांगडा भारतांत कित्याक आयलो ना हे विशीं. सावदी अरेबियाच्या मिडिया रिपोर्टा प्रमाण अल नासरा वांगडा सायन केल्ल्या कॉन्ट्रॅक्टान ताणें खंयची मॅच खंयची आनी खंयची ना हें थारावपाचो अधिकार खंय रोनाल्डो कडेन. AFC चॅम्पियन्स लीग 2ची फाटभुंयेचेर FC गोवा आड खेळपाक अल नसार टीम गोंयांत आयल्या. सोमारा राती टीम मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर देवल्या. बुधवारा FC गोवा आड मॅच जावपाची. सगळ्यांचो लक्ष मॅचीचेर आसा. मात मॅची परस चर्चा चल्ल्या ती अल नसाराचो कॅप्टन संवसारीक फेम फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो आपल्या पंगडा वांगडा भारताक कित्याक आयलो ना हाची. तुमकांय हो प्रश्न पडला आसतलो न्ही. ह्या एक्सप्लेनरांत कारण कळटलें. नमस्कार, हांव साहिल नार्वेकर आनी तुमी पळयतात प्रुडंट. संवसारीक फेम फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो भारतांत येवंक ना. गोंयांत येवपाचो ताचो प्लॅन कॅन्सल जालो. ही न्यूज फ्लॅश जातकूच मोठ्या उमेदीन आशिल्ले भारतांतले फुटबॉल फॅन्सांचो मूड ऑफ जाल्लो दिश्टी पडलो. कांय लोकांनी सोशल मिडियाचेर हे विशीं खंतय उक्तायल्या. मात रोनाल्डोचो भारत दौरो रद्द जावपा विशीं कारण कितें तें आतां मुखार आयलां. साऊदी अरेबियाच्या लोकल मिडियाच्या रिपोर्टा प्रमाण जेन्ना रोनाल्डोचो अल नजारा वांगडा कॉन्ट्रॅक्ट सायन जालो तेन्ना खंय कॉन्ट्रॅक्टांत एक क्लॉज घालो. साऊदी अरेबिया भायल्यो मॅची खेळच्यो की ना तो निर्णय खंय स्वता रोनाल्डो घेवं शकता. ताका ही मेकळीक दिल्या. मजगती रिपोर्टा प्रमाण 2026 जावपी वर्ल्ड कपाचे फाटभुंयेचेर रोनाल्डोचो खंय वर्कलोड मॅनेज करपाचो प्लॅन आसा. ते नदरेन खंय हो निर्णय घेतला. मजगती जगभर ताचे जायते फॅन आसात. जर तो भारतांत आयलो जाल्यार शेकड्यांनी लोक ताका पळोवपाक रस्त्यार देंवता आशिल्ले. सेक्युरिटीच्या नदरेन विचार करचो पडटा आशिल्लो. बुधवारा FC गोवा आड जावपी मॅची जरी रोनाल्डो आयलो ना तरी ताच्या वांगडा खेळपी फामाद खेळगडे गोंयांत आयल्यात. चॅम्पियन्स लीग विनर सादियो माने, किंग्सले कोमान, जोआव फॅलिक्स हे 3 फामाद खेळगडे गोंयांत देंवल्यात. तांचो खेळ पळोवंक घे गर्दी आसतली हें तितलेंच खरें. हो एक्सप्लेनर हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात प्रुडंट. देव बरें करूं. शेळ मेळावले IITच्या फाटभुंयेर
गुळेली पंचायती भायर केल्ल्या आंदोलनाचे केशीत आमदार विरेश बोरकार आरजीपीचो अध्यक्ष मनोज परब धरून सगळ्या 50 आरोप्यांक म्हापशा JMFC कोर्टान डिस्चार्ज दिला. कागाळ करप्यान कोर्टा मुखार योग्य पुरावे सादर करूंक ना. मुख्यमंत्री भलायकी मंत्र्याचो अपमान जाल्लो जाल्यार तांच्यांनी स्वता जावन कागाळ करपाक जाय आसली. कोर्टाचे निरीक्षण. सप्टेंबर 3, 2020 शेर मेळावलेंत येवपी IIT प्रकल्पाचे फाटभुंयेर गुळेलीचे पंचायती भायर एक मोठें आंदोलन जाल्लें. गुळेली सरपंचाक हेर पंचांक चुकीचे पद्दतीन आडायिल्ल्यान कायदो मोडलो म्हूण आरोप दवरून वाळपय पुलिसांनी RGPचो अध्यक्ष मनोज परब, आमदार विरेश बोरकार आनी हेर 48 विरोधकां आड केस घाल्ली. मुख्यमंत्री आनी भलायकी मंत्र्याचो अपमान केल्ल्याचोय तांचेर आरोप आशिल्लो. ह्या प्रोटेस्ट केशींत आमदार विरेश बोरकार, RGPचो अध्यक्ष मनोज परब धरून सगळ्या 50 आरोप्यांक म्हापशे JMFC कोर्टान डिस्चार्ज दिला. डिस्चार्ज दिवपा फाटली कोर्टाची कांय निरीक्षणां अशीं. कागाळीन कसलेच तरेची उतरां शांतताय इबाडपी वा बुरशे तरेन उच्चारिल्लीं मेळनात. मुख्यमंत्री भलायकी मंत्र्याचो अपमान जाल्लो, तांकां धमकी दिल्ली जाल्यार तांच्यांनी कागाळ करपाक जाय आशिल्ली. मुख्यमंत्र्यान वा भलायकी मंत्र्यान हाचे विशीं ऑन रेकॉर्ड एकूय कागाळ केल्ली ना म्हूण आरोप्या आड आशिल्ल्यो सगळ्यो सुनावण्यो रद्द केल्यात आनी तांचेर आशिल्ले सगळे आरोप डिस्चार्ज केल्यात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. 70 सोमारा फातोडेर नरकासूर दहनाच्या फाटभुंयेर राती उसरा मेरेन कर्कश म्युझिक सुरू आशिल्लें म्हूण RTI एक्टिव्हिस्ट रुपेश पोकेची पुलिशेंत कागाळ. तिडकीन थळाव्यांनी रुपेशाच्या मोटारीक पुलिसांच्या हजेर उजो घालो. 10 जाणां आड कागाळ. चवकशी चल्ल्या. मुख्यमंत्री म्हणटा खर कारवाय जातली, कोणाक सोडचे नात. नरकासुराचे राती गोंयभर म्युझिक सुरू आसता. कांय कडेन लावड म्युझिकय आसता. गोंयांत जायतीं प्रकरणां मुखार आयल्यात. 70 सोमारा फातोडेर नरकासूर दहनाचे फाटभुंयेचे राती उसरा मेरेन लावड म्युझिक सुरू आशिल्लें म्हूण RTI एक्टिव्हिस्ट रुपेश पोकेची पुलिशेंत कागाळ. तिडकीन थळाव्यांनी रुपेशाच्या मोटारीक पुलिसाच्या हुजीर उजो घालो. मुख्यमंत्री म्हणटा कारवाय जातली. होंडा हांगासर पुलिसा फुड्यान गाडयेक उजो घातलो. इतलो लॉ एंड ऑर्डर हाडला काय कितें? पुलीस स्टेशनात कडेन घातलो. हांवें प्रत्येक मरे SP DYSP किंवा PI सगळ्या एक्शन घेवपाक लायल्या. म्हाका खात्री आसा की हेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जे पयलीं पुलीस घेतले. कोण हितूर आहा पयलीं ताका कितें सेक्शन लावपाक जाय तितकी लावन ताका भितर उडयतले. ऑलमोस्ट आतां इन्फॉर्मेशन घेतला दोगा तिगा कितें तरी उडयल्या. उरलेल्यांकूय बी उडयतले. इतकी लॉ एंड ऑर्डर म्हणजे हे करपा खातीर हांव दिसतना आनी पुलीस आउटपोस्टाच्या हुजीर जर अशा पद्दतीचो इन्सिडंट जाता आसत जाल्यार कोणाकूय मुगी रावतले. हे प्रकरणाचे फाटभुंयेर 10 जाणां आड कागाळ जाल्ली. प्रकरणाक संबंदीत आशिल्ले 8 जाण पुलिसांच्या ताब्यांत आसात. चवकशी चल्ल्या म्हूण म्हायती मेळटा. फिडे वर्ल्ड कप 2025 चॅस टुर्नामेंटाचो लोगो आनी एंथम गोंयांत लॉन्चाक मुख्यमंत्री खेळा मंत्री रमेश तवडकर आशिल्ले. 82 देशांचे प्रतिनिधित्व करपी 206 खेळगडे टुर्नामेंटात भाग घेतले. हो टुर्नामेंट गोंयाक स्वयंपूर्ण करपाचे दिशेन व्हरतलो. गोंयच्या पर्यटनाक नेट दितलो. गोंयच्या तरणाट्यां खातीर संदी निर्माण करतलो म्हूण मुख्यमंत्री ह्या वेळार उलयलो. मंगळारा आंतरराष्ट्रीय फिडे वर्ल्ड कप 2025 चॅस टुर्नामेंटाचो लोगो आनी एंथम गोंयांत लॉन्च जालो. 2002 वर्सा भारतांत निमणे फावट आयोजीत जाल्लो हो टुर्नामेंट 23 वर्सांनी गोंयांत आयोजीत जावपाचो आसा. हो चॅस टुर्नामेंट ऑक्टोबर 30 सुरू जावन नोव्हेंबर 27 मेरेन चलतलो. The Government of Goa, through the Director of the Sports and Youth Affairs and the Sports Authority of Goa, is fully committed to making the World Cup the grand success. The sports has become the key part of our vision of Swaympurna Goa, confident that future-ready state. This is aligned with our national goal of our Vikasit Bharat 2047 in India that leads the world in every field, from the technology to sports and from the science to culture. The FIDE World Cup and will do much more than bring the chess player to Goa. It will boost the tourism and international friendship and creates the opportunity for the local talent. This event will also strengthen our position on the global sports map, showing that Goa is a hub for the mind and motivation, for the intellect and inspiration. FIDE Chess World Cup 2025, 31st of October 2025.
ऑक्टोबर रिओ रिसॉर्ट अल्फोरा वार्डिस हांगासर जे आमी ऑर्गनायज करता फर्स्ट म्हणजे आफ्टर 23 इयर्स पीडी चेस वर्ल्ड कप 2025 गोंयांत होस्ट करता. गोंया खातीर गौरवाची गजाल आसा, भारता खातीर गौरवाची गजाल आसा. 23 वर्सांच्या उपरांत चेस वर्ल्ड चेस कप हे भारतात येवप हे आमच्या खातीर अभिमानाची गजाल. जवळपास इट इज 206 प्लेयर्स आनी 82 कंट्रीज ह्या इव्हेंटात पार्टिसिपेट करतात. हांव म्हजे वतीन गोंय सरकारा वतीन तशेंच आमच्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट वतीन संपूर्ण इव्हेंटाक बेस्ट विशेष दिता. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. आयज ह्या चायेच्या स्वादान कितें तरी खास आसा. पळोवया जेवण कशें करता ते. बनी माझ्या खातीर चपाती भाजी. वनी म्हजे खातीर खास बासमती रायस. दोतोर सगळ्यांच्यो पसंतीची काळजी कशी दवरतली? म्हज्यो कांय मागण्यो आसात. एक दोतोराच्या नात्यान भलायकेची काळजी दवरप ही माझी जापसालदारकी आणि सून म्हणून कुटुंबियाचे मन जिखपूय म्हजे कर्तव्य आसा. आणि हे सगळे शक्य जाला पंचामृताक लागून. भारताचे पहिले फॉर्टिफाईड तांदूळ आणि हांचे सगळे प्रोडक्ट जे जेवणातले पौष्टिक तत्वांचो उणाव भरता. आय सर्टिफाय वेर फूड इज फॉर्टिफाईड. पर्वरे फ्लायओव्हराचें काम बेगीन सोंपचें, येरादारी करतल्यांचे त्रास उणे जावचे, तशेंच ट्राफिकाचो प्रस्न सोडपाचो यत्न चल्ला. मुख्यमंत्री PWD कडेन उलयतले, पर्याय काडटले, ब्रेस्तारा स्वता पळोवणी करतले म्हूण पर्वरचो आमदार रोहन खंवटे मिडिया मुखार. पर्वरच्या फ्लायओव्हरा विशीं चर्चा करपाक घेतिल्ले बसकेंत आमदार रोहन खंवटे बरोबर म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसुझाय हाजीर आशिल्लो. पर्वरच्या फ्लायओव्हरा विशीं चर्चा करपाक येतिल्ले बसकेंत आमदार रोहन खंवटे बरोबर म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसुझाय आशिल्लो. ब्रेस्तारा स्वता पळोवणी करपाचो, पर्याय काडपाचो, येरादारी करतल्यांक जातले त्रास कमी करपाचो आमदारांचो यत्न. Pilot plane try to look at traffic management, and the inputs that we had given stood by that we had told that this will not work because there are so many hindrances to this particular case. आज एक पाटे October, November, December tourism footfalls are increasing, have already increased, and with the coming season, with the way it is, we look at the footfalls to increase further. The tourists connecting to the coastal belt or to south travel by this particular route. We have daily commuters which have been traveling between north and south, which normally need to pass by these particular roads. आता एक particular पर्वरी बाजार ते आम्ही वयर नवो ओडीपी रोड काढला त्या जंक्शन आणि कोकेरो रोड टू आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज जंक्शन is what they have proposed to be closing down to ensure that the work in this particular area, the piers असा थंय ते काम करू शकता. आता ही कामां करतले जाल्यार we need to ensure that the ancillary roads are done up, other things are cleared, logistics are in place, so we are able to ensure that a smooth movement of traffic continues when this particular work is happening. We have suggested a lot of more things in terms of opening the new roads, in terms of certain roads which have been become as parking zones, ते सध्या मोटरेबल करचे, more lanes open करचे. सकाळी 10:30 परत आम्ही त्यांना सांगला आम्ही सविस्तर on the highway certain bottlenecks asat how Joshua स्वतः येतात to ensure that whatever can be found out and found as solutions. Urgent worksच्या निमित्तान बेगीन करून घ्या हे आजही सांगला. PWD मिनिस्टर मी टॉक टू मुख्यमंत्र्याकडे उलयले. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. मडगांव रवींद्र भवनाच्या दुरुस्तेचें काम पुराय जालां. संवसारीक रंगभूमी दिसाच्या फाटभुंयेर 5 नोव्हेंबराक सुशोभीत रवींद्र भवनाचे मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी उक्तावण जातले. चेअरमॅन राजेंद्र तालकाची माहिती. मुख्य सभाघरा सयत हेर दुरुस्ती करपाचे काम हातात घेतिल्ले. फाटले कितलेशेच महिने मडगांव रवींद्र भवनाच्या दुरुस्तीचे काम हातात घेतिल्ले. आता काम पुराय जाला. संवसारीक रंगभूंय दिसा निमतान 5 नोव्हेंबराक सुशोभीत रवींद्र भवनाचे उक्तावण जातले. काम सगळे जाल्ले आसात. उरला इल्लेशे सिटाचे काम आनी कार्पेट बसोवप आयल्या भायर ती बसयता. सीट रेडी आसा.
सो 30 तारीख म्हणल्यार सगळें काम सगळे तरेन रेडी जातलें आनी एक ताजी बारीक बारीक कामाचेर तांणी सगळ्यांनी लक्ष दवरलां म्हणजे रायट फ्रॉम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मारगांव MLA दामोनायक पसून कित्याक ताका तें ही वॉज अ मॅक्सिमम टायम इयर ऑफ चेअरमॅन दामोनायक आशिल्ला सो तें एक भितरल्यान मनांतल्यान दिसता थोडे लोक बेश्टे उलयतात हांगा लोकांक कांय पोजिशन नासतना लोक काम करतात इंट्रस्टान येवन सपोर्ट करतात ही खरीच बरी गजाल जाली म्हणजे सांगपाक म्हणल्यार हांचे स्टाफ पसून आमचे कळ्ळें आपले घर सारके करतात त्या प्रमाणे ते वावुरल्यात आनी ताका लागून आमी बरे तरेन रवींद्र भवन रिनोवेट करून टायमार काम कंप्लीट करपाक शकले दॅट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट दिगंबर बाबान आमचे 30 तारीख ऑक्टोबराक रेडी जातले म्हणून सांगिल्ले त्या प्रमाणे 30 तारखेक रेडी जाता 3-4 दीस आमी ट्रायल रनां दवरला फक्त करपाक आनी 5 तारखेक ऑनरेबल CMच्या हस्ते इन द प्रेझन्स ऑफ आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर रमेश तवडकर साहेब मागीर आदले चेअरमॅन दामू नायक आसतले दिगंबर बाब आसतले हांचे हस्ते त्या दिसा उद्घाटन जातलें ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट दिवाळी सुरू मंगळारा सांजे लक्ष्मीपूजन जालें बारीक मोठे धंदेकार उद्देजक पसरकारांची हीच मोठी दिवाळी दर एकल्याच्या आस्थापनात पसऱ्यात लक्ष्मीपुजा धंद्यांतल्यो बादा पयस जावन वर्सभर लक्ष्मी प्रसन्न उरची काम धंदो बरो चलचो म्हूण हे परबेक लक्ष्मीचे उपासनेक म्हत्व गोंयकारांचे लक्ष्मीपूजन बुलेटिनींतल्यार सोंपता हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप वेबसायट ट्विटर फेसबुक पॉडकास्ट व्हॉट्सॲप टाटा प्ले ॲप जिओ TV ॲपार कीप वॉचिंग प्रुडंट नमस्कार तुम्ही जे खातात ते तुमच्या भलायकेत दिसून येता बाजारात जायती खोबरेलां मेळटात मात पंचामृता कोल्ड प्रेस खोबरेल हे तुम्ही फारीक केल्ल्या पैशांचे मोल पुराय तरेन भरून काडटा पचनक्रिया तशेंच आंगातली चरबी कमी करपा खातीर हे खोबरेल सामके उपायकारक हातूंत आशिल्ले एंटीऑक्सिडंट तुमची एनर्जी बूस्ट करता इतलेंच न्हय जाल्यार गोडेमूत नियंत्रणांत हाडटा आनी न्यूरोडिजेनरेटिव्ह दुयेंसां वांगडा झूज दिवपाक मजत करता पंचामृता कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल घरा घरान पंचामृता हेल्थीफाय